तशी सकाळी गेल्यार काय सगळी रस्त्या वयली सायडीक सरा भितर चला सकाळी गेले काय ना भितर बाबा मातशें अशें फाटी राव मातशें फाटी राकेश फाटल्यान घे तो वयर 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 गणपतीचें नांव आहा पळय नांव आहा तेका घाल दादी वयल्या बोर्डाक घाल बोर्ड आहा पळय बोर्डाक घाल फाटल्यान रे फाटल्यान रे चलो बेस्ट चल लोक भितून येयले का मागीर वच आतां गाडी फाटिली तुमकां सगळ्यांक आयज ह्या आमच्या सभा मंडपान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। तशेंच तुमकां सांगपाक चड खोशी भोगता की आयज जो 4 रस्तो आमचो आसा पौर्णिमा लॉजिंग आसा आनी जे 4 रस्ते आसा त्या जाग्यार आयजूच आमी ग्लासाचे दोनाय सायडींनी ग्लास लायल्या जेणे करून ज्यो गाडयो वयर सकयल येतात त्यो फास्ट येता आनी तांकां थंय कळना किव्यान येता ती कळना त्या खातीर तेंच्या खातीर थंय ग्लास लायिल्ले आसा 2 कडेन लायला एक आमी आमची नगराध्यक्ष प्रिया मिशाळ वयता त्या रोडाक एक लायला आनी तशेंच ह्या सायडीन एक रोड येता त्या रोडाक एक ग्लास लायला अशें करून आतांच तेजें उक्तावण बाब आमचो आमदार म्हापशें गांवाचो आमदार तशेंच गोंय राज्याचो उपसभापती आनी तशेंच प्रिया मिशाळ जे आमचे नगराध्यक्ष जावन आसा तेंच्या हस्ते आतांच जाल्ले आसा आनी आतां आमी फुडलो सोहळो आतां सुरवात करता तेजे पयलीं तुमकां सांगूंक सोदता की आमचे हे 16वें वर्स जो आमचो हांगासर गणपती जो विराजमान जाता तेजे हे 16वें वर्स गेल्या वर्सा आमी 15 वर्सां सेलेब्रेशन केले आनी अंदूचे 16वें वर्स आनी हो असोच गणपती मोठ्या दबाज्यान हांगा येता ह्या माचयेर बसता आनी मोठ्या दबाज्यान तेजें विसर्जन जाता असो हो कार्यक्रम हांगा 11 दीस घडटा आनी आमी हांगासर पयला आसतले माठव बेगीनूच घातलो तर लोक आमकां विचारता इतल्या बेगीन तुमी कित्याक माठव घातला काय म्हणून तर आमी तांकां सांगलें की आमचे जे कार्यक्रम आनी आमचो जो फुडलो उत्सव बरे भशेन जावपाक जाय आनी सगळे गांवचे भयणी भावां आमचे भाभी सगळ्यो आसा तेंच्यांनी आमकां मोठेच प्रतिसाद हातभार लावपाक जाय तेका लागून आमी बेगीनच्या बेगीन माठव घातला। तशेंच आमचे जे आयज लॉटरीचे जे हाका आमी नांव दिलां महाप्रसाद डोनेशन कुपन अशें नांव आसा तेजें उक्तावण आतां थोड्या वेळान जातलें हे आतां तुमी सगळ्यांनी गृहीत धरचें आनी तुमी जमला तेंचे हांव आयज ह्या माचयेर हांगा ह्या मंडपान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आनी थोड्याच वेळान हो कार्यक्रम सुरू करता
हांव मागता की आमचे ट्रस्टाचे अध्यक्ष बाब सुरेश रेडकर यांच्यानी मातशे फुडें येवचे आनी आमचे गोवा आमचे म्हापशेचे माननीय आमदार तशेंच गोंय राज्याचे उपसभापती बाब जोशवा डिसोजा यांका रितसर माचयेर हाडून बसोवचे अशें हांव सुरेश रेडकारा कडेन मागता. तशेंच आमचे महिला अध्यक्ष जे नवनिर्वाचन हालींच इलेक्ट जाल्लेले आसा, सगळ्यांनी बायलांनी प्रतिसाद दिवन ताका निवडून हाडलेले आसा अशें आमचे श्रीमती नीलम शेटये यांचे कडेन मागता की तेंच्यांनी आमचे 10 नंबर वॉर्डाचे जे नगरसेविका तशीच म्हापशेची नगराध्यक्ष बाय श्री सौभाग्यवती प्रिया मिशाळ यांका रितसर माचयेर हाडचे. तशेंच हांव मागता की प्रदीप शेटये यांचे कडेन मागता की तेंच्यांनी आमचे जे परम मित्र आनी म्हापशेचे अशे युवा कार्यकर्ता तशेंच भाजपचे मंडळ अध्यक्ष जावन आसा जे योगेश खेडेकर यांकाय रितसर माचयेर हाडचे. तशेंच हांव मागता उदय हिरव्या कडेन की तेंच्यांनी आमचे हनुमान वारंग जे सचिव जावन आसा भाजप मंडळाचे म्हापशेचे तांकांय रितसर माचयेर हाडचे. तशेंच हांव मागता आमचे उदय हिरव्या कडेन की तेंच्यांनी बाब सुरेश रेडकर जे ट्रस्टाचे अध्यक्ष जावन आसा तांकांय रितसर माचयेर हाडून बसोवचे. तशेंच हांव मागता बाब विराज मामरे कडेन की तेंच्यांनी अक्षय साळगांवकर जे ट्रस्टाचे सेक्रेटरी आसा तांकां रितसर माचयेर व्हरचे. तशेंच हांव मागता वासुदेव आजगांवकर जे आमचे सिनियर जावन आसा आमच्या मदीं सदांच वावुरता आनी ते आमचे श्री कृष्ण हौशी मंडळ हेजे बरे अशे कार्यकर्ता आनी सदांच आमच्या वांगडा आसता. तशेंच ट्रस्टाचे मेंबर जावन आसा. हांव मागता विनेश नायका कडेन की वासुदेव आजगांवकराक तेंच्यांनी माचयेर हाडचो. सगळ्यांनी मातश्यो ताळयो जोरान मारच्यो जेणे करून सगळ्यांक प्रोत्साहन मेळटा. तशेंच हांव मागता शेखर कवळेकर जे आमी हांगासर आतां ज्यो डोनेशन कुपन जे उक्तावण सोहळा जातलो तेजे अध्यक्ष जावन आसा. लॉटरी सगळ्यो खोपोवपाचें काम तशेंच सगळ्यांक दिवपाचें काम जे शेखर कवळेकर करता तेकाय मागता की तेंच्यांनी माचयेर येवचे. हांव मागता बाब रामनाथ शेटगांवकर यांच्यांनी शेखर कवळेकराक माचयेर हाडचो. येवंक ना काही कारणास्तव तो हांगा उपस्थित ना, पळोवया कित्याक तो. तशेंच नीलम शेटये जी महिला अध्यक्ष जावन आसा हांव मागता की बाय आमचे गौरी कुंडेकर यांच्यांनी नीलम शेटयेक माचयेर बसोवचे. तशेंच हांव मागता श्री कृष्ण हौशी मंडळ हेजे अध्यक्ष आमच्या मदीं जावन आसा बाब राहुल हळदणकर. हांव मागता दादी कडेन मागता दादी गांवस हेजे कडेन मागता की राहुल आजगांवकर आमचो वयर बसोवचो माचयेर. तशेंच नीलम जे अध्यक्ष जावन आसा तेज्या मदीं तेंच्या वांगडा खुबशीं महिला हांगा कार्य करता. जेन्ना उलो मारता तेन्ना ती हांगासर येता आनी सगळ्यांच्या मदीं हांगा कार्य करता. खूब कामां आसता, रांगोळी घालपाचें आसता, परत गणपती कडेन साफ सफाई करपाचें आसता आनी बाकीचें सगळें आसता काम. तेज्या मदीं ती तेज्या वांगडा सदांच आसता. अशें आमचे बाय शिवानी म्हापशेकर जे महिला सदस्य जावन आसा तेंच्यांनी माचयेर येवचें. हांव मागता रेडकर भाभी कडेन की तेंच्यांनी शिवानीक मातशें माचयेर हाडचें. तशेंच प्रमिला आल्लेकर हांकां स्वागती गांवस यांच्यांनी प्रमिला आल्लेकराक माचयेर हाडचें. प्रेमा आजगांवकर हांकां सविता मामरे कडेन मागता तेंच्यांनी माचयेर व्हरचें. तशेंच गौरी कुंडेकर हेंच्यांनी माचयेर येवचें. हांव मागता की रेडकर भाभी कडेन तेंच्यांनी ताका माचयेर हाडचें बसचें. सगळ्या गेस्टांचे हांगासर माचयेर बसप जाल्लेलें आसा. आतां फुडलो कार्यक्रम आमी असोच फुडें व्हरया. आतां हांव मागता की आमचे गोंय राज्याचे उपसभापती तशेंच म्हापशेचे आमदार आनी सगळे स्टेजीर बसलेले जे सगळे आमचे मान्यवर आसा सगळ्यांची नांवां घेयना हांव दीप प्रज्वलन करपाचें तांकां मागणी करता. फर्स्ट
सगळे मान्यवराच्या हस्ते दीप प्रज्वलन चालू आसा. हांगा आमी म्हणटा संस्कृती प्रमाणे हांगा सदांच पयलीं दीप प्रज्वलन जावपाक जाय आनी तो दीप प्रज्वलन हांगासर आमचे जे मान्यवर आसा तेंच्या हस्ते हांगासर सुरळीतपणे चालू आसा. सगळ्यांक मागता की सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. हो कार्यक्रम कितें ओके ओके असो रावता असो रावता. फुलाचो दृश्य तू एकटाच घेतलं. तू एकटाच घेतलं आणि हे ना बाय दुसरे गो पुष्प भिक्ष दिवपाक पडून पडना बाय एकटेच आमचे पूर्वी आता हांगासर दीप प्रज्वलनाचो कार्यक्रम चालू आसा. सगळ्यांकडे मागता की सगळ्यांनी हातभार लावचो तेका. बाकीच्या बायलांक उलय डायरेक्ट पहिले डायरेक्ट ओके बरं चित्त आलं सांगा नदी तो सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारच्यो. आमच्या संस्कृती प्रमाणे पहिले दीप प्रज्वलन जाल्लेले आसा. आता जे आमचे मान्यवर आयचे चीफ गेस्ट तसे मुख्य अतिथी त्यांचे सगळ्यांचे आम्ही आमच्या ट्रस्टा तर्फे तसेच जे गांवचे आमच्या हंसावटातले जे सगळे मनीस जमलेले आसा तसे आमचे महिला जमलेले आसा त्यांच्या तर्फे हांव तेंचे स्वागत करता. आणि हांव बाय पूर्वी कडेन मागता की तेंच्यांनी पुष्पगुच्छ आमचे माननीय आमदार बाब जोशुआ डिसोजा हांकां हांव पुष्पगुच्छ बहाल करतो. तशेंच हांव स्वागती गांवस हेंचे कडेन मागता की आयची आमची मुख्य अतिथी बाय नगराध्यक्ष 10 नंबर वॉर्डाची नगराध्यक्ष तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी पुष्पगुच्छ तांकां दिवचो. तशेंच हांव मागता बाब उदय हिरवे कडेन की तेंच्यांनी आमचे जे तडफदार अशे कार्यकर्ते जे आमचे योगेश खेडेकर जे अध्यक्ष जावन आसा भाजप मंडळाचे तांकां पुष्पगुच्छ दिवचो. तशेंच हांव मागता बाब राकेश लोटलीकर हांकां मागता की तेंच्यांनी मातशें फुडें येवचें आनी जे आमचे सचिव भाजप मंडळाचे म्हापशेचे तांकां पुष्पगुच्छ दिवचो. हांव मागता बाब विण्या भुट्या कडेन मागता की तेंच्यांनी आमचे जे ट्रस्टाचे अध्यक्ष बाब सुरेश रेडकर हांकां पुष्पगुच्छ दिवचो. तू बसना स्टेजीर बसना. हांव मागता की आमचे जे मोहत्कट च्यारी यांच्यानी मातशें फुडें येवचें आनी आमचे अक्षय साळगांवकर जे ट्रस्टाचे सचिव आसा तांकां पुष्पगुच्छ दिवचो. तशेंच मागता आमचे दिलीप आरोसकर यांच्यानी फुडें येवचें आनी आमचे जे ट्रस्टाचे सदस्य तशेंच हौशी मंडळ कृष्णाचे अशे सदस्य आसा वासुदेव आजगांवकर हांकां पुष्पगुच्छ दिवचो. तशेंच आमचे कृष्णाचे अध्यक्ष राहुल आजगांवकर हांकां पुष्पगुच्छ आमच्या
राहुल हळदणकर हांकां पुष्पगुच्छ आमच्या प्रदीप शेटयेन दिवचो. तशेंच आमची महिला जी अध्यक्ष जावन आसा बाय नीलम शेटये हांकां पुष्पगुच्छ आमची अंतरा हिरवे यांच्यानी दिवचो. तशेंच सुहासिनी रेडकर यांच्यानी फुडें येवचे आनी आमचे प्रमिला जावं आमचे शिवानी हांकां सगळ्यांक पुष्पगुच्छ दिवचो. एक आनी दोन दिता. गौरी कुंडेकर, पल्लवी कवळेकर आणि आमचे प्रेमा आजगांवकर सगळ्यांक पुष्पगुच्छ दिवन जाल्लो आसा. आणि आमचे हे कार्यक्रम अशेंच हांगासर दिसान दीस वाडत आसा. हांगासर लोकांची उपस्थिती जायत आसा आणि अशें आमी करता की बेगीनूच आमचें जेन्ना कार्य आमी हांगासर सुरवात करता तेन्ना अशें म्हणटात की शुभश्च शीघ्रम म्हणटा, बेगीनच्या बेगीन कार्य सुरू केलें काय खंय तरी तें बऱ्याक वाटेक लागता. अशें आमचें हांगासर कार्य चलता. आणि आमी अशें म्हणटात की कसलें कार्य करता आसतना देवाचें नांव घेवन फुडें सरात जाल्यार ऑटोमॅटीक तें कार्य बरे भशेन जाता. अशें हें कार्य हांगासर चालू आसा. आणि आतां थोड्याच वेळान आमचे जे डोनेशन महाप्रसाद डोनेशन कुपनाचे उक्तावण सोहळा माननीय जे आमचे अतिथी आसा तेंचे सगळ्यांच्या हस्ते जातले. तेन्ना हांव अक्षय साळगांवकर कडेन मागता सेक्रेटरी ट्रस्टाचो की तेंच्यांनी आमचे आमदार जोशुआ डिसोजा तशेंच नगराध्यक्ष प्रिया मिशाळ आनी बाकीचे आमचे सगळे मान्यवर हांकां घेवन ते कार्यक्रम फुडें व्हरचो. तशेंच आमचे जे उत्सव समिती आसता हांगासर आमी प्रत्येक वर्सा 3 वर्साची उत्सव समिती काडटा. आणि त्या उत्सव समितीचे आमचे अध्यक्ष जावन आसा बाब उदय हिरवे हेंचे कडेन म्हाका फक्त पुष्पगुच्छ दिवंक जाय म्हणून तांकां आमी मातशे भायर दवरलेले. पण तेंचे कडेन आतां मागता की तेंच्यांनी त्या सोहळ्याक थंय उपस्थिती लावची. लॉटरीचो जो उपस्थिती आसा तेका उपस्थिती लावची आनी माचयेर बसोन घेवचे. हो सोहळा बाब जोशुआ डिसोजा आमच्या माननीय आमदार तशेंच नगराध्यक्ष यांच्या हस्ते हांगासर जाल्लो आसा. सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयांनी ह्या कार्यक्रमाचो जो आयच्यान जो शुभारंभ सुरू जातलो तो शुभारंभ आयज सुरू जाल्लो आसा. माननीय आमदार तशेंच नगराध्यक्ष यांच्या हातीनसून आनी आमचे महिला तशेंच आमचे कृष्ण हौसी मंडळ मागीर ट्रस्ट यांच्या तर्फे हे सगळे जाल्लेले आसा. आनी भाजपाचे मंडळ अध्यक्ष तशेंच सचिव आमच्या मदीं उपस्थित आसा. तेंच्या मदीं हो कार्यक्रम जाल्लो आसा. तुमकां पळयता आसतले तुमी बॅनराचेर पयले प्रायज आमचे जावन आसा. सगळ्यांनी बसून घेवचे. फुडलो कार्यक्रम आतां असोच आमी फुडें व्हरया. तुमी थंय पळयलां आसतलें की पयले प्रायज आमी दवरला 2,22,225 रुपया. तशेंच सेकंड प्रायज आसा 1,55,555. तिसरे प्रायज आसा 1,22,222. चौथे प्रायज आसा 1,11,111. पांचवे प्रायज आसा 55,555. आणि तशीच 5 कॉन्सुलेशन प्रायजां आसा जी 11,111 रुपयाची 5 कॉन्सुलेशन प्रायजां. आणि सेकंड जी 15 कॉन्सुलेशन प्रायजां आसा ती 5,555ची. आणि तुमकां थोडीशी माहिती लॉटरी बद्दलूय दिता डोनेशन कुपना बद्दल. तर ही डोनेशन कुपनां आमी 10,000 छापलेली आसा. गेल्या वर्सा आमी 7,000 छापलेली. ह्या फावटी आमी 10,000 केल्लेली आसा. कित्याक तर फंड उबो जावपाक जाय आनी खंय तरी आमी फुडलो जो हांगासरलो जी वाटचाल आसा आमची गणपतीची ती फुडली डेव्हलपमेंट हांगासर जावपाक जाय. आमी प्रदीप शेटयेन अशेंच आमकां एकदां म्हटलें की आमचो स्वताचो माटोव करुया. तेन्ना सगळे जाण फुडें सरले. आमचो फुडलो विचार आसा की खंय तरी आमचो गोदांव जावचो. कित्याक हें सामान आमकां दुसऱ्याच्या हितून दवरचें पडटा. खंय तरी आमचो स्वताचो जो जर गोदांव जालो जाल्यार गणपतीकूय यूज जातलो आनी आमचे कृष्ण हौशी मंडळ आसा तांकांय आमी यूज करतले. अशें म्हणून आमी सदांच प्रदीप शेटये जावं आमचे अक्षय रेडकर सगळे जाण बसून केन्नाय उलयता. तेन्ना ह्या जे आमच्या हेका आमकां सरांनी मातसो सपोर्ट करचो की गोडावन घेवपाक. तेंची वळख आसतली थंय खंयसर तरी. तेन्ना त्या माध्यमांसून तशेंच नगराध्यक्षा कडेन मागता जावं मंडळा कडेन मागता की तेंच्यांनी आमकां हातभार लावचो गोदांव घेवपाक अशें म्हणटा. तेन्ना आतां फुडलो लॉटरीचो जे उक्तावण सोहळा जाल्लो आसा हांव मागता की ह्या बऱ्या अशा कार्यक्रमांक आमचे
गोवा राज्याचे उपसभापती तशेंच आमचे आमदार म्हापशेचे हे आसा हांगासर उपस्थित आनी तेंच्या तर्फे हांव मागता की बाकीच्यांनी सगळ्यांनी थोडी थोडी कितें तरी उतरां उलोवची. हांव पयले सुवातेर मागता की आमचे मंडळ अध्यक्ष तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी एक 2 उतरां उलोवची. करू म्हणटा आमचे लाडके आमदार जयस्वाल डिसोजा, आमचे प्रिया मिशा चेअरपर्सन येयल्या बद्दल त्यांचे अभिनंदन करता. बाकीची खूब जाण बसलेले आसा स्टेजीचेर. हांगासर म्हाका हे 3रे वरास हांगासर प्रोग्राम भरपूर जातात. आतां आमी कामाक लागलेले आसात आनी हो प्रोग्राम जाल्लो आसा पवनान उलयला आनी 11 दिसूय पुजा जाता, केन्ना 10 दिसूय येता अनंत चतुर्थी. असो बरो प्रोग्राम जाता आनी त्या भायर हांगासर आमच्या आतां हे केलां आमचे ग्लास घातलेले आसा. हांव एकूच सांगूंक सोदता जयस्वाक आनी प्रिया मिशाक थंयसर एक स्पीड ब्रेकर घालचो, कित्याक तो एक्सिडंट खूब जाता. तेन्ना एक प्रिया मिशान म्हाका तो एक सपोर्ट करचो, कित्याक एक्सिडंट खूब जाता आनी म्हाजे स्वताचे चेडूं पडला थंयसर. म्हणून हांवें हेका सांगला, इंजिनियराकूय सांगला, तेणी तुमकां फोनूय मारला. म्हाका कान फोन मारलेलो की आपूण ताका सांगला तुमी मिटींग घालता म्हटल्यार. ते तुमकां रिक्वेस्ट करता. आनी हांगासर 11 दीस पुजा आसता आनी पयलो येता तो आपलो महाप्रसाद दिता, म्हणजे 25 जाणांचो दर 30 जाणांचो. आनी 10व्या दिसा सत्यनारायणाची पुजा आसता. तेच्या उपरांत 1000-2000 लोक जेवन वयतात. हांगासर महाप्रसाद आसता आनी विसर्जन करता. त्या दिसा वाड्या वयली सगळ्या घरांतले एक एक आयटम करून हाडटा. मामणेगांव दिसांनी म्हाका सांगपाक खोशी भोगता अशीच ती परंपरा चालू आसची. थँक्यू. आणि सभाट सार्वजनिक गणेशपती ते उत्सवाक हजर असलेले आमचे लाडके आमदार, गोवा विधानसभेचे डेप्युटी स्पीकर, माझे मंडळाचे अध्यक्ष योगेश खेडेकर आणि ह्या कमिटीतले सगळे मान्यवर, हा सगळ्यांचे स्वागत करता. आता सहज पडले 6 वर्ष एक 10-15 मिनटांनी सोपया, 10 मिनटां या वर्ष जे आसा हे 6 वर्ष म्हणून त्यांच्यानी आमच्या जिवनात हे 6 वर्ष जेन्ना आमी बालपणांतून 6 वर्साक वयता तशें ह्या गणपतीच्या दिसाचें हें आसा. जशें प्रतिभान म्हाका सांगलें, पवनान म्हटलें की तरुणाईन पावता, जशे बारीक बारीक कार्यक्रम घेवन जेन्ना आमी फुडें वयता तेन्ना त्या फावंडेशनाचे बरें जाता. तशेंच एक संघटना एक ती एक बोर्ड काय करूंक शकना, एक मूठ सगळें करूंक शकता. त्या प्रमाणे ह्या वाड्या वयली एकी आनी हे जे सार्वजनीक कार्यक्रम कशे जाता, जेन्ना संघटन आसतना सार्वजनीक हे कार्यक्रम जाता. परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत करता आनी म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल आभार मानता. आयज ह्या गणेश समितीक 15 वर्सां कंप्लीट जावन 16व्या वर्सां येता. हांव 15 वर्सां जालीं हांगा चवथीक 5 दीस तरी हांगा येवन वयता. 11 दीस गणपती आसतना 5 दीस तरी पावता. नाटकां, खंयचे प्रोग्राम आनी महाप्रसाद हेका पावता. खंयसून इल्लो करून कितल्या वयर पावला. हांगा आतां लॉटरी इतल्या 2 लाखा वयर लॉटरीचे प्रायज दवरता. पयलीं बारीक बारीक हितूनसून स्टार्ट जाल्ले. बरें दिसता, खूब खोशी भोगता की असो गणपती वयर सरला. तशेंच हांगासरले लोक इतले बरे कॉपरेटीव सगळे आमच्या वांगडा सदांच आसता. आमच्या आमदारा वांगडा सगळ्या सदांच आसता. तो हांगासर हो उत्सव असो वाडोनी आनी बरें आनी अशें आनी म्हाका हांगा आपयल्या म्हणून धन्यवाद. जावं कितें समज खळगे पडला जावं कितें आसा जाल्यार तुमी अवश्य येवन आपल्याक भेट दियात, आपल्याक सांगात. आपूण ते मनीस धाडटा आनी हांगा क्लीन करता, हे तेंचे सदांच शब्द आसता. अशें आमची ही लाडकी नगराध्यक्ष म्हापशेची जी 10 नंबर वॉर्डाची, तेंचे कडेन मागता प्रिया मिशाळा कडेन की 2 शब्द सांगचे. नमस्कार. आयच्या ह्या सार्वजनीक सांस्कृतिक गणेश मंडळ उत्सवाचे आयज खूब पनाचे उद्घाटनाक आमच्या मदीं आसलेले आमचे गोंय राज्याचे डेप्युटी स्पीकर जोशुआ पिटर डिसुजा, BJP मंडळाचे अध्यक्ष योगेश खेडेकर, जनरल सेक्रेटरी बाळू वारण, मंडळाचे अध्यक्ष सुरेश रेडकर, अक्षय साळगांवकर, तसेच बाकीचे मान्यवर, तसेच आमची सुंदरशी आमची महिला बसलेली आसा तेंचे हांव स्वागत करता.
आणि आयच्या ह्या कार्यक्रमाक म्हणजे आमकां खास करून आमच्या आपयल्ले आमचे पवन तशेंच बाकीचे सगळे कमिटी ही आमकां मुद्दम खास करून आपयता हांगासर. आनी हो एक म्हापसाचो गणेश मंडळ असो आसा जेणे करून कितें हांगासर म्हापशान एक व्हडल्या तरेन हो गणेश उत्सव साजरो करता. हो कारण जावपाचो म्हणजे मेन सगळ्यांचो एकवट आनी सगळ्यांची जी मेहनत आसा, सगळे जाण एकी कडेन येवन सगळीं जाणां आपलो जो टायम दिवन हांगासर जी प्रोग्राम घडयता प्रत्येकाचो हातभार लागता. म्हणूनच खंय तरी हे कार्यक्रम व्हडल्या प्रमाणान जाता. आनी आतां 15 वर्सां जावन 16व्या वर्सान वयता तेन्ना कितली खोशी भोगता की तेंच्यांनी जी आतां कुपनाची जे म्हत्व घेतलें की महाप्रसाद कुपन म्हणून आयोजीत केल्लें आसा. म्हाकाय दिसता की जशें आमचे पवनान सांगलां तशेंच म्हापशेकारांचो तुमकां तसो सपोर्ट आसतलो. ज्या तरेन तुमचे जे तुमी म्हटल्या प्रमाणे हांगासर तुमकां हें सगळें दवरपा खातीर जो माटवाची वेवस्था आसा ती दवरपा खातीर गोदांव इन केस आमकां कोणीन तरी खंयसर सांगलें की अशें आसा एरिया जाल्यार आमी तुमकां अवश्य हेल्प करतलीं. आनी ज्या तरेन हिरवे सांगलें की स्पीड ब्रेकर जाय म्हणून तेजेर आमी थंयसर प्रपोज करता. हांव मुद्दम ह्या मिटिंगेन प्रपोज करता की त्या जाग्यार तुमकां स्पीड ब्रेकर जाय म्हणून. तुमी मातशें म्हाका एक म्हणजे खंयसर जावं तें एग्जॅक्ट सांगा, त्या प्रमाणे आमकां तें लोकेशन घालचें पडटा. त्या प्रमाणे सांगल्या उपरांत मागीर ते फुडें मिटिंगेक पास जावन मागीर फुडें कलेक्टरान वचून तेजें अप्रुवल येतलें. त्या प्रमाणे आमी करून घेवया. आनी आयच्या ह्या कार्यक्रमाक म्हाका आपयल्या बद्दल आनी सगळे जाणांची तुमची मेहनत ही हांगासर आतांच दिसून येता. चवथीक एक्चुअली भरपूर टायम आसा पूण तुमी हो पयलींच घडोवन हाडटा कित्याक बरे भशेन जावपाक जाय आनी सुरळीत जावपाक जाय खातीर. ह्या खातीर हांव तुमचे खूब आभार मानतां. आनी म्हापशान हे सगळ्यांकून हांव म्हणटा की म्हापशान हे सगळ्यांकून बेस्ट अशें गणेश उत्सव मंडळ आसा तें वयर वयर काडीत वयता ह्या मंडळाक आनी बरे कार्यक्रम करून घेता. ह्या खातीर म्हाका तुमचो अभिमान आसा. देव बरें करूं. शहीद धरुया आनी आमच्या ट्रस्टा तर्फे आमी तांकां अभिमान बाळगुया की तेंच्यांनी जे भाशणान आपल्या जे कितें सगळें कितें सांगलां तें आमचें बेगीनच्या बेगीन जावचें अशें आमी मागता. तशेंच आतां फुडल्या सुवातेर जो अंतीम क्षण आमचो पावत येता, ही जी जागा आसा आमी प्रत्येक वर्सा हांगासर जो येदो व्हडलो माटो घालता, येदो व्हडलो उत्सव करता, तशेंच हांगा श्री कृष्ण हौशी मंडळ हेंचोय कार्यक्रम जाता, क्रिस्मसाचोय जाता, नरकासूर जाता, सगळें जाता. ही जी जागा आसा ती आमच्या बाप आमदाराची जोशुआ पिटर डिसोजा. तेन्ना तेका लागून तुमी सगळ्यांनी एकदम मातसो जोशुआक नेटान ताळयो मारच्यो की ते आमकां सदां काळ हांगासर आमकां प्रोत्साहन दिता आनी हांगा कार्यक्रम आमचो घडोवन हाडटा. आमी एक्चुली हो स्टेजीर कार्यक्रम करपाचे आसले पूण जालें कितें, आमचें जें डेकोरेशन आसा तें आतां येन्नाच जर आमी सुरवात केला आनी सदां आमचो वाड्या वयलो जो कार्पेंटर आसा तेणी आपल्या हातीन घेतलेलें आसा तें कार्पेंटरींग आनी ते सुरवात जाता तेंचे. तेका लागून आमी पड्डो लायलो आनी हो सकल कार्यक्रम केलो. फक्त इतलेंच की स्टेज मेळोंक ना आमकां, नाल्यार वर्सानूच आमी स्टेजीर करताले वयर. तेन्ना आतां हांव मागता आमचे गोंया राज्याचे उपसभापती बाब जोशुआ डिसोजा तशेंच म्हापशेचे आमदार हेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या बऱ्या अशा सोहळाक हांगासर जो आमचो महाप्रसाद डोनेशन कुपनाचो जो कार्यक्रम आयज ते उपस्थित जाता आनी फुडली वाटचाल तेंच्या तर्फेच आमची जातली. तेन्ना तेंच्यांनी आमकां प्रोत्साहन दितात तशें आमी सगळो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडटा आनी तेंकां विचारल्या शिवाय आमी हांगासर कांयच करिना अशें जे आमचे म्हापशेचे आमदार बाब जोशुआ पिटर डिसोजा आनी आपल्या पप्पाजी जे बाबूश जे आमकां सदांच सांगताले की आपूण तुमच्या वांगडा आसा, हो गणपती आहा तो आपलो मरे वाड्या वयलो. तेन्ना अशाच लिगराचेर आनी तेंच्या स्टेप्साचेर ते आमकां जोशुआ सदांच हेल्प करता. तेन्ना आमी तेजी 2 उतरां आयकुया ते कितें आपल्या मनांचें सांगता ते. देव बरें जावं. सगळ्यांक नमस्कार. माचेर उपस्थित म्हापसा नगरपालिकेचे चेअरपर्सन बाय प्रिया, तशेंच म्हजो खास मित्र आणि भारतीय जनता पक्षाचे मंडळाचे अध्यक्ष म्हापसा बाब बाळू वारंग, बाब सुरेश रेडकर, अक्षय, वासुदेव, राहुल, उदय, तशेंच माय नीलम, शिवानी, हल्लेकर बाय, उडनवार बाय, पुडणेकर बाय आणि कवळेकर बाय आणि बाकीचे सगळे वाड्या वयले सगळे आमचे प्रमुख लोक.
बरें दिसता की वर्सान वर्स आमी हांगा सगळे जाण जमतात आनी ह्याच कार्यक्रमाक दिसपाक येता की वर्सान वर्स हे व्हडले जायत वयता. बाब पवनान सांगलें कार्यक्रम सकयल करचो पडलो, कांयच प्रॉब्लम ना सकयल केलो. इट इज पार्ट ऑफ प्रोग्रेस म्हणूंक शकता आमी. खंय तरी थंय बरें जाता म्हणून आमकां सकयल दवरचें पडलें. तशें तूं म्हणूंक शकना की चुकता म्हणून, चुकना. इट इज तुमी तयारी पयलींच चालू केला म्हणून लोकांक दिसपाक येता. आनी जे मनीस पयलींच तयारी करता तो कार्यक्रम बरो लोकांच्या नजरेन बरो सुंदर जाता. आनी लोकांक जेन्ना कार्यक्रम करता तेन्ना लोक खूश आसूं. कमिटी खूश आसले आनी लोक बेजार आसले तितून कांय अर्थ आसना, कांय फायदो आसना. म्हणून लोक खूश जाल्यार कमिटी खूश, कमिटी खूश जाल्यार बाकीचे सगळे मेंबर्स आसा ते खूश जाता. सारकें न्हू? सारकें. सो 18 वर्सां पूर्ण जालेली आसा, 16 वर्सां पूर्ण जालेली आसा. 18th एडिशन आय थिंक. ना 15 कंप्लीट जावन 16वे 16th एडिशन आतांचे 16चे ऑफ हे सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळ. कावन्सिलर म्हणून हांगा येतालो, आमदार म्हणून फाटलीं 6 वर्सां जालीं चालूच येता. तयारी म्हटल्यार तशें पयलींच जाता, तितून कमिटी सिरियस भरपूर आसा म्हणून कळपाक येता, लोकांचे नजरेन येता. आनी हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की महाप्रसाद जो हांगा जाता तो फुल्ल म्हापशा भर गाजता. आनी म्हापशानूच न्हू, म्हापशाक देगेन जितले आमचे विलेज पंचायत आसा थंय सुद्दां लोक उलयता. वेदर इट इज वेल्ला काणका, वेदर इट इज आसगांव, शिवोले, मान्ना, कोलवाले, बास्तोरा, उस्कय, मयड्या, तिये, गिरोड्या, सालिगांव, सांगोळडा पासून पर्रा पासून हें बरें फेमस जाल्लेलें आसा. थंय लोक उलयता आनी लोक बरे उलयता. गर्दी आसता पूण जेवण बरें आसता म्हूण तें आयकपाक येता लोकां कडल्यान. आनी लोकां कडल्यान आयकलें की मागीर खंय तरी आमकांय आमदार म्हणून, आमी ह्या वाड्यावयले लोक म्हणून आमकांय खंय तरी बरें दिसता की आमची कमिटी ती मंडल आमची, गणपती आमचो. सो तशें आमकां एक उमेद येता. खरें म्हटल्यार होच कार्यक्रम घडोवन हाडिना ही कमिटी. आयज 2 कडेन एक म्हाका दिसता कृष्णा कमिटीन तेंच्यांनी एक मिरर डोनेट केल्या आनी एक ही कमिटी जी गणपती हाडटात हांगा ती कमिटीन एक आरसो दिलेलो आसा. आनी आरसो दितना लोकांक खातीर दिलेलें आसा. तें म्हाकाय खबर आसा जायते एक्सिडेंट जाता आनी बाय प्रियान आश्वासन दिलां तशें जाता तितले बेगीन ते स्पीड हम्प्स काय रमलर काय कशें कितें डिसिजन घेता ते प्रमाणे जाता तितले बेगीन हांवें विनंती करता तेंचे कडेन बेगीन करचें म्हणून. तशेंच हो रस्तो हांगा थोडो पिड्यार जाल्लो आसा. तें आश्वासन दिता तुमकां 4थी पयलीं हो पॅचअप करून दिता म्हणून. हें खरें बरें दिसता पळोवपाक. हांव तें ओपन केलें की थंयच उरलो पळोवपाक की कितें काय हें ह्या फावटी. पण नंबर खूब वाडलेले आसा. जसो खर्च वाडटा तसो तोय नंबर वाडटा. बट दॅट शोज सक्सेस, दॅट शोज प्रोग्रेस. तितून कमिटी फुडें सरता म्हणून दिसपाक येता आनी लोकूय ते कमिटी वांगडा फुडें सरता म्हणून दिसपाक येता. आनी फक्त कमिटी दवरूंक सोदिना पूण लोकां कडेन दिवंक सोदता म्हणून आमकां कळपाक येता. ती बरी गजाल जावन आसा. फक्त हांव मुद्दमूच हांगा सांगूंक सोदतां 15 वर्सां लागलीं पूण 15 वर्सां ह्या लेवलाचेर पावलेली आसा कमिटी. हांव आतांच योगेशाक सांगतालो की थंय हांगा केपें जाता तशी व्हडली लॉटरी. खंय तरी म्हाकाय दिसता हांगसरली कमिटी जी आसा त्या लेवलाचेर पावचें म्हणून हें म्हाजे विचार आसा. आनी कॅश प्रायज प्लस वेगळे वेगळे वस्तू दिवंक शकता. गाडयो त्या लेवलाचेर पावपा खातीर तुमचे कडेन कॅपेसिटी आसा हें म्हाका कॉन्फिडन्स आसा. वेदर इट इज 2 व्हिलर, फुडल्या फावटी 2 व्हिलर प्लस कॅश प्रायज, तेजे उपरांत 4 व्हिलर, तेजे उपरांत मातशी व्हडली 4 व्हिलर आनी
फुडें फुडें ट्रक ट्रक कितें आसूं केपेंक ते जाय पडटा ते ट्रक बीन थंय मायनींग खूब आसा चिरे आसा वेगवेगळे तरेचो धंदो आसा हांगा म्हापशेकारांक कितें जाय पडटा ते प्रमाणे दवरचें पडटलें सारकें मरे हय सारकें एक एक्सायटमेंट तयार करचें आसता कित्याक लोकांच्या मनान जर एकदां आतां ही हांगा महाप्रसाद जाला तो ऑलरेडी लोकांच्या मनान बसलेलो आसा इट इज ऑलरेडी सेट लोकांक एक व्हडलो एक अपेक्षा तयार जालेलो आसा विथ रिगार्ड्स टू अंसवट जागो कमी पडटा त्या वेळार म्हाका दिसता हांव कावन्सिलर जावचे पयलीं याद येता म्हाका फूल जातालो पूण जागो आसलो भितर भायर वचपाक पूण आतां हालीं जागोय पावना लोक इतलो जाता पूण लोक मोगान येता गणपती बाप्पाक पळोवपाक येता आनी ऑर्गनायजेशन बरें जालां म्हणून लोक हांगा तेंको दिता सो हें फुडें व्हरपा खातीर आमचो फूल सपोर्ट आसतलो तितून कांयच दुबाव ना ते आनी सांगपाची गरज ना म्हाका दॅट इज अंडरस्टूड बट वी हॅव टू वर्क टुगेदर आमी सगळे जाण एके कडेन येवन हें फुडें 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 व्हरोन सगळ्याकीन व्हडलो उत्सव हो ह्या वाड्या वयलो जावचो म्हापशा भर मागीर बार्देस भर गोंयभर सुद्दां जावंक शकता ही कॅपेसिटी आसा जागो ल्हान जावं पूण ल्हान जाग्यान करप आनी बरे तर्फेन करप ही व्हडली गजाल जावन आसा सो परत हें बरे भशेन हाडलेलें आसा गोल्ड कॉयनूय दिता रे ना गोल्ड कॉइन दाखयला तुमी थंय पूण तें गोल्ड कॉयनूय दिवंक शकता फुडल्या वर्सा सो वेगळे वेगळे तरेचे हाडचे हे म्हाजे विचार आसा फर्स्ट प्रायज 2,22,000 सेकंड प्रायज हे 1,55,000 थर्ड प्रायज 122 फोर्थ 1,11,000 फिफ्थ 55,000 हे म्हाका दिसता खरेंच बरे नंबर्स जावन आसा म्हाका दिसता जायते सक्सेसफूल जावन येतले आनी जशें फुडें सरता म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हें फूल स्विंग जातलें म्हणून परत आमकां वर्सान वर्स हांगा आपयता म्हणून तुमकांय कमिटीकूय देव बरें करूं म्हणटा हांगासरचे लोक सदांच आमच्या वांगडा आसा आतांच्यान न्हू पण बाबा पयले फावटी इलेक्शनाक रावलो 1984 काय 83 म्हाका 85 कावन्सिलर म्हणून तेन्नाच्यान सुद्दां तुमी सगळे जाण रावल्या फाटसून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हो कार्यक्रम बरो जावचो म्हणून हें म्हजें मागणें आसा देव बरें इतल्याच ह्या सपोर्टाचेर फुडें वयतले आमचे माननीय प्रधानमंत्री बाब मोदीजीन सुद्दां म्हटलां की सबका साथ सबका विकास म्हणजे सगळे जर वांगडा रावात जाल्यार सहज हो विकास जावपाक शक्य ना अशें आसा आनी त्याच पद्दतीन आमी आतां हो कार्यक्रम लास्ट टप्प्याचेर पावल्लो आसा तुमकां फक्त एकूच सांगूंक सोदता की हो जो व्हाळ आसा हेजेर आमी हे घातलेले आसा फळयो घातलेले आसा आनी तेजेर अंदूच्या वर्सा पूर्व आमी फक्त स्टॅच्यू दवरलेले जे मुर्ती केल्लेल्यो तेजे स्टॅच्यू दवरलेले अंदूच्या वर्सा ते स्टॅच्यू हालता तशें करतले म्हणजे जी एक काणी आसतली तितून गोश्ट आसतली तितून त्या हेजेर ते सगळीं चित्रां हालतली आनी तेका मदीं आवाज आसतलो रिकॉर्डी आसतल्यो अशें आसतलें तशेंच ह्या स्टेजीर 2 अशीं नाटकां जातलीं आमचे गांवचेच जे पुर्वी प्रणवी आसा हेंच्यांनी जी एक फुडाकार घेतला तेंचें एक भुरग्यांचें नाटक आसतलें तशेंच आनी आमी फुडें सरोन सगळे जाण हौशी मंडळ कृष्णाचे तशेंच आमचे गणपतीचे मेळोन तेंचें एक नाटक आसतलें आनी प्रत्येक दिसा भरघोस अशे कार्यक्रम आसतले महिलांचे कार्यक्रम आसा ती फुडें सरला तेंच्यांनी आपल्याक एक 2-3 कार्यक्रम घेतलेले आसा तेन्ना हो असोच कार्यक्रम फुडें वचत रावतलो तेन्ना आतां लास्ट टप्पो म्हणजे आभार प्रदर्शन सगळे जाण जे हांगासर जमलेले आसा तांकां सगळ्यांक हांव आयच्या दिसा ह्या कार्यक्रमाक येयले लॉटरीचे जे आसा ते फक्त जशवा बाब तशेंच प्रिया मिशाळ हेंचे तर्फे एक ओपनिंग सेरेमनी जातली आनी एक फक्त फोटो जातलो सगळीं जाणां मातशी उबी रावची ही आमचे लॉटरी अशी आसतली जे आयज उक्तावण जाला
महाप्रसाद डोनेशन कुपन सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्टातर्फे ती लॉटरी अशी आसतली तेन्ना ह्यो 10,000 लॉटरी आमी छापलेल्यो आसा. तितूंतली एक लॉटरी आमी लास्टाची काडटा, कित्याक आमचे फक्त 4च सिरियल 9,999 हे सिरियल आसतले आणि प्रत्येक लॉटरीची किंमत आसतली 200 रुपया. एका बुकाक 10 लॉटरी आसतल्यो 2,000 बुकाची किंमत. जर कोण बूक व्हरता आणि जर ताका आमी थोडेशे एक 200 रुपया कन्सेशन दवरलेले आसा, म्हणजे 1800 रुपया तेणी एका बुकाचे हाडून दिवप, 20% ताका डिस्कावंट दिल्लो आसा. तेन्ना सगळ्यांनी हे गृहीत धरचें की एका बुकाक 10 लॉटरी 200 रुपया एक लॉटरी आणि 20% ताका डिस्कावंट दिल्लेले आसा. कोणाक जाय जाल्यार आयज आमचे कडेन हांगासर लॉटरी आसा. सगळ्यांनी उदय हिरवेक कॉन्टेक्ट करचो, तेंच्यांनी बूक हांगा हाडलेले आसा. जर कोणाक जाय 1 जाय 2 जाय 5 जाय जाल्यार तेंच्यांनी अवश्य आतां घेवचे. आणि हो कार्यक्रम आता आभार प्रदर्शनाच्या मार्गार येयल्लो आसा. देव बरें जावं सगळ्या अतिथींक. सगळ्या लोकांचे हांव भरपूर अशे मना काळजांच्यान आभार मानता. तशेंच आमचे ट्रस्टाचे उत्सव समितीचे अध्यक्ष, तशेंच आमचे महिला सगळी, तशेंच आमचे आयचे नगराध्यक्ष बाय प्रिया मिशाळ हेंचे हांव चडांत चड मना काळजांच्यान आभारी आसा. तशेंच आमचे बाब आमदार जोशवा डिसोजा, तशेंच अध्यक्ष मंडळाचे योगेश खेडेकर, आमचे सदस्य सचिव बाळू वारंग यांचे सगळ्यांचे हांव मना काळजांच्यान आभार मानता. आणि जी मिडिया, जी शेखर नायकाची मिडिया जी आसा, आमी आपयली तशी 2-3 मिडियांक आपयल्ले, पण सगळे जाण काही कारणास्तव ते बिजी आसा. तेन्ना शेखर नायकाची मिडिया येयला तेन्ना शेखर नायकाकूय आणि हो आमचो बाबू शेखराचो येयला तेकाय बीन हांव मना काळजांच्यान आमच्या ट्रस्टा तर्फे आभार मानता. आणि जर कोणाक सांगपाचें जावं येवपाचें उरलां जाल्यार आमी खंय तरी दिलगिरी व्यक्त करता आणि हो कार्यक्रम सोंपलो अशें जाहीर करता. देव बरें जावं सगळ्यांचे देव बरें जावं.